आमचो स्वार्थ वगैरेपासून आमच्या जेजूपासून पासून बरेच दवरता सगळे ताच्या खातीर करुया. ताची कृपा आनी आशिर्वाद करुया. तशेंच मागोया जे आमचे मावेना कश्टा दुकान बोवाळ्यांत आसा ताका बरी सावध भलायकी जे आपल्या काजाराचो जल्माचो दीस संपवतात काजाराची तयारी करतात ताका देवाचो आशिर्वाद मेळटा. तशेंच आयज मागोया तेजे भाशेन आयज पावसाळ्याचो पवित्र प्रिया सुरू जाता. आयज देव सुरू जाता सगळ्या कार्यक्रमांक देवान पवित्र आत्म्यान म्हणून जेजूच्या काळजाचो आमकां पावसाळ्याचो पावसा मागोया. तशेंच मागोया जांकां आयज आमच्या मागण्याची गरज आसा आनी जाणीं आमकां आपल्या पासून मागोवंक सांगता तांचे पासून आमी मागोया. तशेंच मागोया आमच्या देशा पासून त्या दिसांनी जे वातावरण आसा ते वातावरण आमच्या सरकारान देवाच्या येवजणेन आनी जाणवायन आनी गिन्यानान वेवस्थीत मनशाच्या बऱ्या पासून निर्णय घेवप तांचे पासून आमी मागोया. आयच्या दिसा आपल्या कुटुंबाच्या बऱ्या भलायकी पासून सगळ्या कुटुंबातल्या वांगड्यांच्या बऱ्या भलायकी पासून दिसता आनी दीस तशेंच दामोदर नायक यांच्या आत्म्या पासून दिसता कैदा म्हणून मागोया आमच्या भाव सासणाचे जिवीत पाव करचें म्हणून तशेंच मागोया कुटुंबा पासून आनी ताच्या कुटुंबाक देवान बरी सावध भलायकी फावो करूं. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी शांती तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. खबर बाबा आमी जर एकल्या मरणाचो अनुभव करत आसा जेन्ना आमच्या कुटुंबान आमच्या आवय बापूय भावा भयणां भुरगीं घोव बाय इश्ट कोणी कुटुंबांतले वांगडी जेन्ना मरण पावतात आमकां खूब दूख भोगता आनी ताचे जेन्ना आमी एखाद्या आमच्या मेळिल्ल्या मोगाच्या मनशाक कोणाक पुरता ताचे ती जागा ताचें म्हत्व आमच्या जिवितांत दुसरें करून सांगूं शकता. आनी म्हणून हें व्हड दूख जें भोगता ताचो अर्थ ताची समज वा त्या मनशाची जागा आमच्या जिवितांत करून सांगता येवं शकता. फकत त्या दुखांत आमी रावता पूण आमकां क्रिस्तांवांक हो एक भरोसो घालता. कित्याक जरी तरी आमी जावं मेलेल्यांतल्यान कोणूच परतून येवन सांगना आमकां तेच्या उपरांत कितें पूण आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त जाचेर आमी विस्वास दवरता तो मेलेल्यांतल्यान पुनर्जीवन जाला. पवित्र पुस्तक आमकां सांगता ताकाय जिवेची मारलो तो मेलो आनी मेल्या उपरांत ताका लेगीत दिली पूण फोडांत ताका वा मरणांत ताका खंयच दवरूंक ना. तो पुनर्जीवन जाला आनी तेच पुनर्जीवन करून सासणाचें जिवीत तो आमकां जुनेंतल्यान भासायता. म्हणून हाचे शुभ अर्थान तो म्हणटा जो कोण तुजेर विस्वास दवरता ताका सासणाचें जिवीत आसा. हे सासणाचें जिवीत म्हाका बाबून जेन्ना जेजू आमकां सांगता आसा आनी ताचेर विस्वास दवरूंक आपयता म्हळ्यार जेन्ना जेन्ना आमी मिसाच्या बलिदानान ताचेशी येता तो आमकां सासणाचें जिवीत दिता. म्हळ्यार आमी खूब त्या उड्या रूपान आपली कूड आनी आपले रगत आमकां खावंक आनी पिवंक दिता जेणे करून तो आमचे सगळे जिवोवंक येता. आनी जेन्ना तो आमचे सगळे येता आमकां सासणाचें जिवीत फावो जाता. सासणाचें जिवीत म्हळ्यार कितें? देवा सांगता जिवीत देवाक आपोवप भोगूंक आनी म्हणून मिसाचें बलिदान एक जावन आसा उपरांत आमकां सासणाचें जिवीत आपोवप इगर्जेचें साक्रामेंत आसा सात साक्रामेंत ताचे वरवीं देव आमकां सासणाचें जिवीत दिता. आमच्या जिवितांत सहभागी जाता आनी जेन्ना आमी एकामेकांची सेवा चाकरी करता एकामेकाच्या मोगान आनी एकवटान जियेता एकामेकाच्या हुस्क्याक आमी भोगता एका जेजूच्या मोगा पासून जेन्ना आमी दुसऱ्यांक आदार दिवंक पावता ताचे वरवीं आमकां देव आपलें अस्तित्व दाखयता. म्हळ्यार सासणाच्या जिविताचो अनुभव आमकां दिता. आनी देखून मोगा बाबा आमकां जेजू आपयता की आमी मरणाच्या भिरांतीन न्हय पूण सासणाच्या जिविताच्या आशेन आमी जिवूं.
जे आमचें जिवीत आसा, कित्याक मेल्या उपरांत आमी कितें घडटलें आनी कितें जातलें आमी नकळो, पूण आमकां भरवंसो आसा. पूण त्याच बरोबर जेजू आमकां आपयता आपणा सांगाता जिवीत जिवप. मेल्या उपरांत तुमी ह्या वेळार, ह्या दिसाक, दर एका समयाक आयज आमकां तें भाग ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवन ताका शेवूं आनी अनुभव, ताचें उतर आयकून ताका अनुभव, ताच्या सांगाता एक जावं. आनी देखून म्हाका बाबडी मरण जावन आसा कितें ती वाट जी आमकां देवाचे अधीन करता, आमकां देवा सर शिकवता. आनी हें जिवीत तेच भाशेन आमकां एक संदी दिता त्या देवाचो सांगात अनुभव. तर ह्या मिसाक तुमी वांटो घेतना म्हाका बाबडी मागोया त्या देण्या पासून. तेन्ना आयच्या पयल्या पासून आमी आयकल्या कशे तरेन एस्तेर ताका जिवेशी मारल्या उपरांत सगळो पवित्र कुटुंब, पवित्र सभा दुखी जाला, निराशी जाला. त्याच बरोबर ती ते सगळे सोडून वेगवेगळ्या दिशेन वयता, फकत धर्म थंयच रावता, कित्याक मरणाच्या भिरांत निघता. पूण आपले क्रिस्ती जिवीत ती सांडेकारार सोडिना. मरणाची भिरांत आसा, कश्ट आनी कळवळे आसा, त्रास आसा, पूण ते नव्या जाग्यार वचून तेच बरी खबर आनी बरेपण ते परगडटा. तर ह्या दिसाक वांटो घेतना मागुयाचे तुमी आमकां ती कृपाचो मेळटा. ह्या वेळार आमी आमच्या जिवितांनी आमी सकाळपासून उल्हास करुया, ताचे दूत करुया आनी सगळीं सांगता म्हणुया. अवपत्ती सण पडलेला देवा आनी तुमकां हांव म्हजो ज्ञान मनाची तोंडाचो वायट बरेच सोडून हांवें सारकी पातळ केल्या. ह्या पुस्तकाक सदांच सांगवार बरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्वरा देवा लागीं विनंती करात आनी प्रार्थना मागता. स्वर्गवेदांत आमची काकूट करून आमची पातळा पासून आमकां शास्त्राच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकत कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकत कर, सोम्या काकूट कर. सोम्या काकत कर. प्रार्थूया. प्रितीच्या बाबा, आमी तुजी भुरगीं हांगा आयिल्ले जाल्यार आमचे मदें तुला आनी आमची मागणी आयकून तुवें आमकां भावार्थांचे आमोलीक देणे फावो केल्याय. तशेंच तुज्या आयिल्ल्या स्पुताच्या पुनर्जीवनपणांत सासणाक आमकां वावरती. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो बरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे गुणांचे राज करचो लायता. सासणाच्या सासणा. आमेन. धर्मग्रंथाच्या इतिहासामध्ये वाचन. जेरुसलेमात असलेले पवित्र सभेचे आड एक वर विडापीठ सुरू झाली आणि सगळी धर्मदूत माग बाहेराहून जुदेया आणि शिमेरियन शिंपडली. भक्तिवंत माणसांनी इस्तेवाक निकितलो आणि ताचे पासत पोटदूख केले. पवित्र सभेचे निसर्टन करून सावळू वावरतालो. घरात घर भितर सरून दादल्याक तशे बायलांक भायर काडून तो बंदखणीत घालतालो. पूण शिंपडलेली ती जळीमळी शुभ वर्तमान समुदायात गेली. असो फिलीप
तुका गायना गायता तुझ्या मनात गीता घालता येयात आणि देवाची कर्तृत्वा कळयात आमकां तोंडार करता तसली मनशामध्ये घडली विद्विता आमचो जबाब पृथ्वीतल्या सगळ्याच मनशांना आनंदान देवाक ताळ्या पेटतात. दर्याची ताली केली सुकी पहाट आणि नये उतरांनी सुक्या पावलांनी ती पडतली पावली ह्या पासत ताचेरच असून आमचो संतोष आपले पदवे तो सदांच राजवट चलयता आमचो जबाब पृथ्वीतल्या सगळ्याच मनशांना आनंदान देवाक ताळ्या पेटतात. उद्गार जय सर्वेश्वर जय सर्वेश्वर जय सर्वेश्वर जय सर्वेश्वर. जी कोण पुताचेर विश्वास ठेवतात ताका सगळ्यांक शासनाचेर जिवीत मेळटले आणि निमाण्या दिसा हांव तांकां नव्यान पुनर्जीवन करतलो. जय सर्वेश्वर जय सर्वेश्वर जय सर्वेश्वर जय सर्वेश्वर. सर्वेस्वरूपचे सोबे आसून तुमचे समय असो जोप्रमाणे ख्रिस्ताचे शुभवर्तमान महिमा तुका सौम्य. अध्याय 35-40 जेजू लोकांचे उद्घोषित म्हणले हांव जिविताचो म्हजेशी येता ताका केलीच भूक लागची ना आनी म्हजेर विस्वास दवरता ताका केलीच ताण लागची ना. पूण हांवें तुका अशें सांगलें तुमी म्हाका देखल्यात तरी म्हजेर तुमी विस्वास दवरिना. म्हजो बाप म्हाका दिला ती सगळी म्हजेशी येतली आनी म्हजेशी येता तांकां हांव पारो घालचो ना. म्हजी खुशी करून न्हय पूण म्हाका पाठयला ताची खुशी करून हांव सगळ्यांक धांवन दवरला आनी जाणें म्हाका पाठयला त्या म्हज्या बापाची खुशी ही जी सगळी बापान म्हाका दिल्या तांचे मदल्या एकल्याकूच कोणाकूच हांवें उबार वचोवनी पूण निमाण्या दिसा तांकां सगळ्यांक हांवें जिवंत करचें. हीच म्हज्या बापाची खुशी. जी कोण पुताक पळयतात आनी ताचेर विस्वास करतात तांकां सगळ्यांक सासणाचें जिवीत मेळटलें आनी निमाण्या दिसा हांव तांकां नव्यान जिवंत करतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान हे लोकांनी तुका क्रिस्ता. गीत घेवया C11. भेटयता ही आमची दाना त्याच बरोबर आमची चेतना मनात असली प्रार्थना बदलव्या आमची मना दित्यात का फळा बदल आमची शेता मळा उत्पत्तीच्या अधिक फळा माता आम्ही तुझी बाळा. जवाबी म्हज्या विधान सगळं त्या बापाक म्हाका तसलें सांग म्हाका तुमच्या हाताने बलिदान आपल्या मनापायी तांच्या दुसऱ्याच्या नावात सर्वेश्वराच्या हे 5 परमेच्या सगळ्यांनी वावरी आमची काळजां सदा सतत भरली आसूं. आमचे खातीर मेल्यान पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचो हो पास्काचो यत्न तुका दिसान दीस बेगोन आमच्या असोत स्वयंपाक नव्यान जिविताचे तोर वाडत वचो आनी हे भाशेन सासणाच्या संवसाराक आमी पावो हे आमी मागता तुज्याच पुताक जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वरूपचे सोबे आसूं. तुमचे सव्य असो आमची काळजां उबारूया. आम्ही ते सर्वेस्पराथंय माता सर्वेस्वराक आमच्या देवाक देव वासूया. वयाचे आम्ही करूंक फावो सर्वेस्वराक तुका सर्व कार्य गावाक फावो हो कायदो निधीचो नेमच्या फायद्याचो पूण अधिक करून तुमकां तुज्या महिमेची कीर्ती आनी वाखाणी योग्य धर्माच्या नांवी करची.
कित्याक जेजू जो आमची पास्काची आमची खातीर तूं आपल्या अर्पण करीत आसा तोच आमचो शिराकी जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता एका बरी जावन म्हाजो लोक आनी मरण सासणात आसा जिवून देखून पास्काच्या संदेशाच्या नादा उल्हास आसा तो संवसार आनी सर्वेचे सर्तनभाव निरंतर गायता तुजे मुखार पवित्र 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 सर्वांचो सर्वेश्वर सर्वांनी संस्कारान पदार्थांच्या वैभवान उत्सर्गीत वाचे सर्वेश्वराचे नावे तथागत उत्सर्गीत वाचे बाबा खरोच पवित्र सगळ्या पवित्र लोकांची सोड तुझ्या पवित्र आत्म्यान पवित्र करत आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्याच्या जेजू क्रिस्ताची खूब आनी बरोबर आपले सुशेष कश्ट सोसून गोंयच्या गितांनी बरयलो तुका देवासून तो व्हडलो तो आपल्या आशिसान दिलो म्हणून ओ तुमी सोमेस घ्या आनी खायात ही म्हजी खूब तुमची मासोत सांबाळून तुमची तेच गोंयच्या लोकांक दिसतानी कास घेतली कपड्यांनी वाचून ते आपल्या आशिसान दिली तुमी सोमेस घ्या आनी घ्या ही तुमच्या रक्ताची कास नव्यानी सासणी प्रकाराचे रगत पातकांचे मोक्षमेच्या तुमची पासून आनी सोमेस तुमच्या पासून ते वावर करें हे म्हज्या उल्हासा भावार्थाचो करूया सौम्याचे तुझे मरणामी समरक्षा तुझ्या विधाच्या मरणामी करगोटा तुझ्या येण्याक आमी यात्रेकता बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी देवाच्या मरणाचो आमी तुवें उल्हास करता आनी हो जिविताचो उलो आनी सोडूंची कास तुका सांबाळ घेता तुजे मुखार येवपाची सेवा तुका फावो केल्या देखून तुका दिवनासता आनी जेजूची पूर आनी रगत शोधल्या आमी समजता पवित्र एकठांय करून आमी नम्रताय मागता सर्वेश्वरा की पृथ्वीचेर विस्तार तुजे लोक सगळेचो उल्हास कर डेरीक आमच्या गोड बाबा आनी सगळ्या या तिनी वर्गां बाबा तिका प्रतिभोगान वाडय पुनर्जीवनाचो खरो सुरू मान्यान त्या आमच्या भावनांची काबूल करून तांकां तुजे इश्टाच्या सोमेस्तान तुजे परजोळी कामां करून फावो कर आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता आमकां बरे देवाचे माय सांगाती भगवान सुजयेचो कोटी भगवान धर्मुदा भगवान शुभ भगवान दैनिक भगवान फ्रांसिस आनी सर्वकालीन प्रमाणान त्या सगळ्या लोकांक सासणाच्या सुखांत वाडटी तांचे सगळ्या तुजी महिमा वाडटा फावो कर जेजू क्रिस्त तुज्या उद्दाराक त्याचे सोरबी त्याचे जो सांगाता त्याचे सुताय पवित्र आत्म्याच्या आयकोनान सर्ववेदा बाबा सर्वधनाय मिळून तुका सासणाच्या सासना आमेन आमच्या सर्वधनाच्या नामातून आणि शरीर आम्ही बाबा म्हणूया आमच्या पासर्गीच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज्य संभाव्य तुझे खुशी जागा सदा तशी संसारात जा आणि आमचो दुसरो वळायचा संभावते आणि आमचे चुकलेल्या मोक्षिता तशा उक्षेपात कापकोस आणि आमकां तारणे पडू देव दाखा वायटांतले आमकां निवार सर्वेश्वरा सर्वांच्या दया करून या चिंता संस्कारांनी शांत कर सर्वीच्या सुखाला तुमच्या सर्वकाराच्या क्रिस्ताचे आम्ही परमेश्वराला प्रयत्न तर आमकां तुजें उदार काकूतीचो भाग्याची सुदय आनी स्वर्गांत वाटय कित्याक राजाची पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना सोमेची क्रिस्ताच्या उदारामध्ये तुमकां शांती दवरता आमची शांती तुका आमच्या भाग्याचे तुजे सगळ्याच्या भावाच्या दिश्ट्या आनी तुजे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तुजी काय लोकांक सांबाळ तुजो चेर आनी रासो चलयताय सासणाच्या सासना आमेन सोम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सभे आसूं वेगवेगळ्या तुजी शांती दी देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप
पाप करतले आमकां शांती दी. ख्रिस्ती देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतात. बाबा जेजू आमकां सासणाचे जिवीत वाचयता. या जेजूच्या जीवनात आपल्या सगळ्यांना सुभागी सगळ्यात वेदवाचेंद्राच्या म्हाका पाना पुण्याच्या एका सत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आमचे इश्टोसी विश्रांत रावता आमकां सांबाळ ताची बगर हेर कोण आसा सुकून प्रिती कोतलो आमलो सांबाळ आमकां दिता मोठो देवीक मोगाचो. स्वर्गस्थ आमच्या बाबा आमी सोडवण सगळं आमची सोडवण सगळं आमी तुका गोवाचो वर्धाकाचो सोरो पळयता आनी तुवें करून आमकां तेच देवी करून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची खूब आनी वखद दिल्या. त्या भोवा मदीं तेण्या केल्या वरवीं ह्या जिविताच्या कर्जांत तुजो आदार आमकां दी आनी सासणाच्या जिविताच्या संतोशाक आमकां सलामती पावय. हे आमचे मागणे आयकून तुज्याच पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सगळेच तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. स्वर्ग वेदाते पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून ह्या दिसाच्या मोगान शांती तुमकां धाडटा. देवाचे बड